Hello and welcome to this week's Story Behind the Story. Now, the hot topic of this week are the municipal elections. Even hotter are the places, the municipalities where the elections did not take place. There were a lot of challenges, there were a lot of allegations about that there were some manipulated reservations, delimitation, and the case went to the court, went to the High Court. There one order was given pulling up the DMA as well as the SEC. Then from there the government appealed, it went to the Supreme Court. There was an interim stay, then there was some confusion about that, then the final order came. So today 5 municipalities are not going for elections on Saturday, but there is going to be a reservation, there is going to be a re-reservation as the notification already come, and a new date. But the SEC has still not been, it's going to be finalized on Thursday according to the Chief Minister. So today we have our reporter from Vasco, because Vasco has been in the forefront of these allegations against the reservation. With us is our reporter from Vasco, Hiru Mahale, to tell us what is the story behind the story on these reservations from the port town. Hiru, welcome. Now Hiru, give us a brief about the 3 parts which make up the Mormugaon municipality, आणि एक्झॅक्टली कित्याक इतलें वाडलें, कित्याक इतलें हिटेड जालें थिंगा मुर्मुगांव. सांगपाचें म्हटल्यार वास्को म्युनिसिपालिटीन जेन्ना रिजर्वेशन डिक्लेअर जाले, म्हणजे ओवरऑल 11 म्युनिसिपालिटी रिजर्वेशन डिक्लेअर जाले, त्या उपरांत सगळ्या वास्को म्युनिसिपालिटीचे रिजर्वेशन पळयत जाल्यार जे 1 to 9 मेरेन जे वॉर्ड्स आसले मुर्मुगांव तालुक्यात, हांगा खंय रिजर्वेशन सारके जावंक ना म्हणून काँग्रेसचे लिडर संकल्प आमोणकर यांच्यानी हेचेर आवाज उखल्लो. तसंच वास्कोचो आमदार कार्लोस अल्मेदा, तशेंच दाबोलीचो आमदार मोविन गुदिनो हेच्यांनी आवाज उखल्लो. आणि संकल्प आमोणकराची मिसेस श्रद्धा आमोणकर, तशेंच शांती मांद्रेकर म्हणजे सडा वयली जी एक एक्स काउन्सिलर आसले, हेंच्यांनी खंय तरी कोर्टान पेटिशन फायल केलें. आणि हेच्या उपरांत सुप्रीम कोर्टान गेली, जेन्ना गोवा गव्हर्नमेंट खंय तरी सुप्रीम कोर्टान गेली. सो हो इशू जेन्ना कोर्टाची वर्डिक येयल्या उपरांत आतां सद्या वास्कोन पळोवपाक गेल्यार टोटल 9 वॉर्ड्स आहा हे खंय तरी वुमन्सा खातीर रिजर्व केल्ले आसा. आणि भितरले 3 वॉर्ड जे आहा ते जे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगा 3 केल्ले आसा. पयलीं हांगा एकूय जावं नासलो, तो आतां खंय तरी मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 केल्ले आसात. सो हेच्या खातीर खंय तरी तेंच्यांनी खुशी व्यक्त केला. पूण ते म्हणटात तरी आनी सारखे इक्वल वचून जावपाक जाय आसलें, पूण ते जावंक ना म्हणटात. तरी आसतना ते इलेक्शनाक फेस करतले अशें म्हटलां. नाव वाय यू थिंक all these thing happened, their reservation or reservation and whatever that politicking and all, kityak, what is the politics? Sogle BJP, the minister BJP, the dusre minister BJP, all MLAs BJP, kityak, what is the reason you feel, what these other people are saying, and what is your analysis of the situation? सांगपाचें म्हटल्यार कशें आहा, मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सील हा पळय, जेन्ना फाटलो टर्म आसलो तेन्ना पळोवपाक गेल्यार बीजेपीचेच पॅनल फूल आसले. दोनूय जर पळयत जाल्यार 20 आउट ऑफ 25 मॅक्झिमम जे कॅन्डिडेट्स आसले आनी रुलींग आसले ते सगळे बीजेपीचे आसले. तरी टर्म इक्वली डिवायड. फर्स्ट जेन्ना कावन्सील फॉर्म जाले तेन्ना मिलीन जे कावन्सिलर आसले, तशेंच कालुसाचे कावन्सिलर आनी मविनाचे कावन्सिलर, हे सगळे एकठांय जावन एक कावन्सील फॉर्म केल्ले तेंच्यांनी. बट आफ्टर 2.5 years थंय खंय तेंच्या मदीं डिफरन्सीस तयार जाले. आनी तेंच्यांनी जेन्ना मिलिंदाचे एक सेपरेट पॅनल जाले आनी तेंच्यांनी खंय तरी एक कंबायन्ड जे पॅनल आसा ते खंय तरी फुटले. आनी नेक्स्ट 6-7 म्हयन्या खातीर तेंच्यांनी मिलिनाचे पॅनल जाले. सो हितून खंय तरी तेंचे डिफरन्सीस तयार जाले. अशें म्हणटात की खंय तरी तेंची कामां जाय नासली, एकामेकाचे डिफरन्सीस तयार जावन हे कावन्सील उडोवपाक लागले. पूण तशेंच तो डिफरन्सीस आतां खंय तरी परत तोय दिसून येता, कित्याक प्रत्येक जण आपलो कावन्सील जावपाचें अशें दिसता. कार्लोस म्हणटा आपले पॅनल, मिलिन म्हणटा आपले पॅनल, आनी ह्या डिफरन्सी खातीर सगळे हे रिजर्वेशनाची वाट लागलेली अशें दिसून येता. कित्याक प्रत्येकाक आपले पॅनल हाडपाक जाय आनी खंय तरी म्युनिसिपल कावन्सील आपल्या सत्ता आपल्या हातीन चलोवपाक जाय अशें दिसता. बिकॉज चेअरपर्सन आपलो आसपाक जाय, वायस चेअरपर्सन आपलो आसपाक जाय, हे खंय तरी प्रत्येक आमदाराक आपलं दिसता. कित्याक जरी म्युनिसिपालिटीन 3 आमदार लागतात,
पूण हे तिनूय आमदाराक आपली सत्ता म्युन्सिपाल्टीन चलोवपाक जाय अशें तेंचें म्हणणें आहा. म्हणून हे खंय तरी रिजर्वेशन्स इम्पॉर्टंट आसले तेंच्या खातीर आनी रिजर्वेशना खातीर हें जाता. तशें त्या भायर पळोवपाक गेल्यार फुडें जर आमदारकी खातीर जर फुडें आतां एसेंब्लीचे इलेक्शन जाता, पळोवपाक गेल्यार एसेंब्ली इलेक्शनाक खंय तरी तेंकां आपले क्लेम करपाक जाय. जर क्लेम करतलो जाल्यार खंय तरी आतां जर हांकां कावन्सील निवडून हाडूंक जाय. ही एक खंय तरी एक पॉलिटिक्स आहा आनी हे खंय तरी तेंच्या खातीर ते खंय तरी काम करता अशें दिसून येता. बिकॉज जर 9 कावन्सिलर्स जर मुंबगांवान आहा जाल्यार फुडें खंय तरी तेंकां ती तिकेटी खातीर जशे प्रती आरोप जातात तेच्या खातीर खंय तरी आपली सत्ता थंय गाजोवपा खातीर आनी फुडें जर एमएलए तिकेट प्रत्येक आमदार आपले ट्राय करतात आनी तेच्या खातीर खंय तरी हे कावन्सिलर रिजर्वेशन्स हेच्या खातीर खंय तरी जर चड कावन्सिलर जाले. आतां पळोवपाक गेल्यार ही फायट जर मुंबगांवान आनी जर तालुक्यान आमी पळयत जाल्यार ही फक्त बीजेपी वर्सीस बीजेपी हे दिसून येता. हांगा ओपोजिशन चड इफेक्ट दिसना पूण बीजेपी वर्सीस बीजेपी म्युन्सिपाल्टीन दिसून येता आनी हो एक खंय तरी बीजेपी खंय तरी मार बसूं शकता. कित्याक की लोक आतां पयलीं भशेन जागृत बिकॉज ते खंय तरी हें आहा. आतां पळोवपाक गेल्यार आतां चेंजीस जाल्यो खरो पूण आतां चडशे कावन्सिलर्स खंय तरी तेंकां वॉर्ड उरोंक ना जे पयलीं एक्झिस्टींग कावन्सिलर्स आसले. ओके. रितेश गांवकर वॉर्ड नंबर 24 तो आतां आपूण कोर्टांत अपील करपाक सोदता. सो कित्याक की ते थिंगा तेचो वॉर्ड जो आहा तो एसटी वुमन जाल्लो आनी तेच्या खातीर तो कोर्टान वचूंक सोदता आनी तो म्हणटा की आपलो वॉर्ड पयलीं रिजर्वेशन आसलो आतां परत रिजर्वेशन हे कित्या खातीर तो हे करपाक सोदता. Okay, I want to ask you one thing now. Are the municipal council so important for the MLAs for the assembly election and so important to create this so much of confusion reaching right up to Supreme Court? एक विषय असता की जेन्ना कावन्सिलर जर आपल्याचीच असतो जाल्यार खंय तरी जेन्ना वॉर्डान काम करतना प्रत्येक वॉर्ड कावन्सिलराचे जो टच प्रत्येक लोकां मेरेन आसता. प्रत्येक घरांनी वचून तो टचान आसता. त्याचो खंय तरी फायदो एमएलए जेन्ना एमएलए असेंब्ली इलेक्शन जाता तेन्ना जाता. त्याच्या खातीर मे बी हे जे एमएलए आहा हे म्युन्सिपाल्टीन घुसता. एक्चुअली पळोवपाक जाल्यार दीस एमएलए शूड बी हेंच्यांनी पळोवपाक जाय असेंब्ली जावं हे बिकॉज वी आर इलेक्टिंग जेन्ना म्हणटात की आमदार एमएलए असेंब्ली खातीर बट दीस आमच्या वास्को म्युन्सिपाल्टीन आनी जर हे इलेक्शन पळयतात जाल्यार आमकां अशें दिसता की हे एमएलए खंय तरी म्युन्सिपाल्टी इलेक्शन रडटा अशें दिसून येता. Hiru, now this was Hiru from Vasco. It has got 2 ministers, 2 MLAs, that Murmu, the whole this, and very interesting analysis and a look behind the reasons and what exactly is going on in there and why possibly for this confusion. Thank you, Hiru. Now we would like to go a little deeper in the south with our reporter from Kurshore, Prahar Sawadekar. Prahar. Now Prahar, which are your municipalities? Which 2? You have 2, right? म्हाका सध्या 2 म्युन्सिपाल्टी कुडचडे काकोडा ते फाल्यां इलेक्शन जातले 20 तारखे जातले. Okay. So which municipality election जावचे ना? सांगे जी म्युन्सिपाल्टी आसा ती Okay. इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट. Okay. But why? Now, why is the election in Sanghe? What is the problem in Sanghe election? कित्याक इलेक्शन जायना? तांगे म्हणणें आशिल्लें कॉन्सिलर आशिल्ले एक्स कॉन्सिलर आशिल्ले तांचें म्हणणें कितें आशिल्लें की तांकां रिजर्वेशन जाय तशें तांकां रिजर्वेशन आशिल्लें. एक्झाम्पल म्हणल्यार एक सांग्यार एक वार्ड आसा मुस्लीम वाडो आनी थंय मॅक्झिमम 550 वोटाचे 400 वोट मुस्लीम आशिल्ले पूण 150 वोट बाकीचे कास्ट आशिल्ले ते भितर. पूण तेंच रिजर्वेशन जालें ना. तो तांगे एक्चुअली जनरल जाता तो ओबीसी जालो म्हणटकीर तेन्ना ते एक्चुअली रिजर्वेशन सारकें जालें अशें 3 वार्डांनी भितर तांकां रिजर्वेशन सारकें जालें ना. त्या खातीर ते सुप्रीम कोर्टात अशांनी पिटिशन फायल करता. इम्तियाज शेख म्हणटकीर मिसेस ती जनरल वाड आशिल्ली ते आनी एज पर सिस्टम ती रोटेशन सिस्टम आसपा पयली नाल्यार एज पर द पॉप्युलेशन ऑफ द त्या कास्टाचे म्हणजे तांकां ते हे जाल्लें आशिल्ले प्रमाण तांकां कितें दिसलें खंय तरी हांगा खंय तरी कोणाचो हातूंत भितर एक्स एमएलएचो हात आसा की हाणें आपल्याचो कांटो काडपा लागून हे रिजर्वेशन केल्लें आसा. आनी त्या खातीर ताणें मागीर हांचे बरोबर जे बाकीचे आसा तांच्या त्या ग्रुपां भितर ताणें बीन आपल्याले पिटिशन फायल केल्लें सुप्रीम कोर्टा भितर. बट इज इट ट्रू कितें ते इतले इम्पॉर्टंट आहा ते एक्स एमएलएचे हात ते करपाक इतले इम्पॉर्टंट रिजर्वेशन करपाक? इट इज सो इम्पॉर्टंट दीस कावन्सील. पूण कितें आसा पयलीं आतां लास्ट टायम कितें आशिल्लें लास्ट टायम
हांगा 2 MLA आतां हो MLA आसा आनी पूण बीजेपी पॅनल आशिल्ले दोन्ही आमदार हे पळयताले म्हळ्यार 10 तातूंचे सांग्यार 10 टोटल कावन्सिलर आसा आनी 10 भितर 3 बीजेपी आशिल्ले 3 अपाचे आशिल्ले आनी 3 काँग्रेसी आशिल्ले पूण तरी पूण सगळे मेळून चलयताले पूण आतां कितें जालें जेन्ना लास्ट इलेक्शन सुभाष फळदेसाय हांगा पडलो म्हणटकीर कोणी आपल्याक सपोर्ट केलो खंय मत चड जाली खंय आपल्याक कोणी भितरल्यान हातूंत भितर हे केलो होय मुद्दो कित्याक येता ते इलेक्शन असेंब्लीचे इलेक्शन लागीं आनी सुभाष फळदेसाय येता ते हाका हे आसा पूण ताजे अशें जे ऑपोजिशन रिजर्वेशन जालें तांचें म्हणणें आशिल्लें की आमकां कोणी तरी आमचो कांटो काडपाचो प्रयत्न केलो आनी जेन्ना पळय रिजर्वेशन जालें आनी सुप्रीम कोर्टाक ऑर्डर आयली तेन्ना तातूंत भितर बॅनर पयले हांगार एक बॅनर लायलो आनी काँग्रेच्युलेशन आनी हे करून तातूंत भितर प्रसाद गांवकर आशिल्लो आनी 1-2 जाणांचे कावन्सिलरा फोटो आशिल्लो अशें पूण सुभाष फळदेसाय खंय दिसना पूण ते लोकांलो खंय तरी तिडो आशिल्लो कित्याक हातूंत भितर कोण तरी एक्स कावन्सिलर जो सद्याक सीएमाक क्लोज आसा ताणें खंय तरी केला अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें की आमी खंय तरी तातूंत भितर प्रवेश दवरपा जाय इलेक्शनाक हय अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें बट आतां कितें आतां चली कोण आसा कितें वॉट इज द सीन लायक बिहायंड द सीन्स आतां सगळें मिटलां हांव अजून कॉफू जावन चलता ना बरोबर सगळ्याक हिरून सांग तशें सगळ्यांक म्युन्सिपालिटी जाय बट सुभाष फळदेसाय म्हणटा बरो एक्टीव ताणें भरपूर डेव्हलपमेंट केला ताका दिसता की आपूण फुडले MLA तिकेट आपल्या आसतली प्रसाद गांवकर आसा तोय आसा कित्याक आपल्या आनी अनेक कॅन्डिडेट आसा की आपल्या ती म्युन्सिपालिटी सगळ्यांक दिसता आपल्या ती म्युन्सिपालिटी धरून आपूण डेव्हलपमेंट करून आपूण फुडें तिकेटीचो जावं आपूण फुडें आमदार जावपाचें ही सगळ्यांचे आसता म्हणजे त्या वटेन सगळे आपल्या भशेन सगळे वटेन ट्राय करता रिजर्वेशन जालें तरी पूण आतां रिजर्वेशन ऑलरेडी डिक्लेअर जालें सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स प्रमाणे डिक्लेअर जालें रिजर्वेशन डिक्लेअर जालें तरी पूण अजुनूय सॅटिस्फायड ना एक असोच एक ST वार्ड आसा जो ST हुमन जालो आनी तो जो आसा पयलींचो तो ST आशिल्लो हेजो आशिल्लो लास्ट गांवकर मेळटा आशिल्लो तो म्हणटा कितें आपूण आतां सुप्रीम कोर्टाक वतलो आनी एक कावन्सिलर आसा तागेलो वार्ड हे आशिल्लो OBC आशिल्लो म्हळ्यार असो ते आतां दोग तीग जाण म्हणटा आमी कोर्टाक वतले की आमकां जाय तें रिजर्वेशन पूण हातूंत भितर म्हाका दिसता पयलीं सॅटिस्फायड नाशिल्ले आनी आतांय सॅटिस्फायड ना पूण पयर हातूंत भितर एक सामको दिसतालें अशें करेक्ट दिसतालें की एक मुस्लीम वाडो तो खरेंच थंय रिजॉर्ट जावपा आशिल्लो तो जनरल जालो ना OBC जालो पूण OBC नाशिल्लो तो एक दिसता आशिल्लो बाकी कडेन सगळ्यांक कितें आसा बाकीच्यांक सगळे पळोवपाक गेल्यार कशें दिसता की खंय तरी कोणाक तरी आपल्याचो फायदो लागून खंय तरी सगळे म्हणटा आपल्याक सगळ्यांक कावन्सिलर जावपा जाय आनी सगळ्यांक ताका जाता OBC जावपा जाय जाल्यार ST जावपा जाय जनरल जावपा जाय तांची सोयी प्रमाणे जाल्यार सगळे सॅटिस्फायड म्हणटा पूण अजुनूय खंय तरी सॅटिस्फॅक्शन अजुनूय तरी सांगार दिश्टी पडना Okay, yeah. Thanks, Praar. A lot of politics there in this, and probably important kidak assembly is coming up, and the MLAs need the council also for this. No, yes, yeah. Thank you, Praar. Yeah, Kamulkar, तू आता एक्सप्लेन कर आमकां एक्झॅक्टली ती पॉलिटिक्स ती म्हापसाची पॉलिटिक्स कित्याक आनी रिजर्वेशनाचे पयले रिजर्वेशन आतां रिजर्वेशन मातशें आमकां एक्सप्लेन कर. म्हापसा म्युन्सिपालिटी खातीर आतां 20 वार्ड्स टोटल 20 वार्ड्स आउट ऑफ 20 वार्ड्स 11 जे वार्ड आहा ते रिजर्व दवरलेले आसा. आता हे 11 वार्ड रिजर्व दवरलेले आसा तेतूर 2 अशे वार्ड दवरलेले आसा ते वार्ड नंबर 11 SC खातीर दवरलेलो आसा रिजर्व आणि तो लेडीज SC आसून लेडीज आणि नंबर 3 ST खातीर लेडीज. परिस्थिती अशी आसा वार्ड नंबर 3 आसा तो वार्ड नंबर तेतूर जे ST रिजर्व दवरला पूण थंय लोकॅलिटी ती रिजर्वेशनाची तितली जाय आसली तितली ना अशी परिस्थिती आसा. तशेंच 11 जो आसा न्हय तेतूर एक डिमांड जाल्लो आसा सुधीर कांदोळकर तो म्हणटा कितें तो वार्ड नंबर 11 आसा तो ओपन फॉर ऑल म्हण केल्लो तेणी पण ऑलरेडी आता तो SC खातीर दवरलेलो आसा. आता परिस्थिती अशी आसा की आदले सिटींग जे कावन्सिलर आसलेले तेतूर बरे म्हणजे 2 जाण एक्स चेअरपर्सन आसा. एक आसा तो रायन ब्रागांजा आणि त्याच्या पयलींचो संदीप फळारी हे आसलेले पण तेंचो सुद्धा तेंचे सुद्धा हे रिजर्व केलेले आसा लेडीज नाल्यार OBC आणि त्यांची परिस्थिती बेकार झालेली आसा. तेतून आणि 2 जाण आसा फ्रँकी कारवालो आणि राजसिंग राणे मिळून हे 4 जाण घरा वचपाच्या तयारीन आसा. आता हे सरकारान काय कोणी कित्या खातीर केला हे तेंकाय विचार ना. ही नावां सगळी तुम्ही काढल्या ती
हे सगळे BJP सपोर्टर रायट? बीजेपी सपोर्टाचे तांच्याच सरकारान केला. गेम कितें? त्यांचे हय त्यांचे सरकार आसा, पण हे आता हे अशें जाले ते तेंकाय बिचाऱ्यांक खबर ना आता कितें करचें. तर हांवें तेंकां 4 जाणांक मेळ्ळो आनी तेंकां ओरली विचारलें बाबा आता फुडें तुमचें कशें कितें. तर भितरले संदीप फळारी म्हणपाक लागलो की आनी राजसिंग राणे हे दोग जाण म्हणपाक लागले की आपल्याक आनी तशें जाल्यार म्हणपाक लागले इलेक्शन आनी लडोवपाक हे वर्सा आमकां हें ना. रायन ब्रागांजानय तशेंच हें केल्लें की आपण हे वर्सा इलेक्शन लडोवप अशें म्हणटा. पण वार्ड नंबर 20 तेका ट्राय करपाक चान्स आसा रायन ब्रागांजाक, कित्याक तो 20 आसा न्ही वार्ड नंबर, तो ओपन आसा कोणायकूय आसा, तेका रिजर्वेशन ना काय ही गेम कितें? ट्राय करू शकता. गेम कितें? लायक इन मुर्मुगांव game BJP वर्सीस BJP, साम दीस फॉर द असेंब्ली इलेक्शनाक लागून, असेंब्ली इलेक्शनाक लागून म्हणून असू शकता. हे 4 जाण सारखे कन्फ्यूज आसा, कित्याक की तेंकाय खबर ना हे आपले वार्ड रिझर्व कित्याक केले, कारण हे सिटींग आणि गॅरंटेड विनर ते म्हणजे विन जावपाची शक्यता आसतली. Are any of these people, हे लोग, contenders for assembly ticket among these 4? कोण contender आसा? हातूंतल्यान फक्त एकट्याचे नाव फुडें येवंक शकता अशें दिसता म्हाका. कोण? एकूच भितर कॅन्डिडेट तो म्हणजे आमचो संदीप फलारी. बाकीचे सुद्धा तसे कमी, बाकीचे सुद्धा तिगूय जाण तसे कमी ना, कारण तेंच्यांनी खूपशे काम केलेले आसा. ओके. आणि म्हाका बीजेपी इतले वावरता की ते कोण आयदर ऑर तेतूंतलो 4 पैकी एकटो कोण तरी जावं शकता आनी फॉर्म बी भरूं शकता. Let the people decide what could possibly the game. Thank you. Now with us is our reporter from Margaon. Margaon too is one of the municipalities where the elections will not take place. There was an issue about reservations and a variety of other things. A reservation फाटल्यान politics आशिल्ले कितें exactly? What was the politics? If there was no whatever. काँग्रेसीचे जे दिगंबर कामत बी ते कितें म्हणटाले ते रिजर्वेशन पयलीं केल्ले पळय ते तेंच्यांनी मुद्दम जावन केल्ले अशें म्हणटाले ते की आपल्याक फायदो जावपा खातीर तेंच्यांनी जे आपल्या भागान जे आपले कॅन्डिडेट आसले ते निवडून येवपा खातीर आपल्याक जाय तशें केल्ले अशें तांचो आरोप आशिल्लो काँग्रेसीचो. तेंच्यांनी पॉलिटिक्सान आपल्या मनशाक धरून तेंच्यांनी ते रिजर्वेशन करपा जाय खातीर तो जे DME आशिल्लो ताका ट्रान्सफर केल्लो IAS ऑफिसर अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें आनी आपल्याक जाय तो मनीस पिलनकारा काडिल्लो अशें ते म्हणटाले. ओके. आणि आता रिजर्वेशन कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे रिजर्वेशन जालां तातूंत पळोवपाक गेल्यार हातूंत चडांत चड मार्क बसला तो BJP चड मार्क बशिल्लो आसा तातूंत सारकोच. जे तेंचे सिटींग कॅन्डिडेट आसा तांकां चान्सीस पडना बसपाक. आतां रिजर्वेशन जालां तातूंत वुमन्स एक वाडयल्लो आसा, पयलीं 8 आशिल्ले, मागीर SC वॉर्ड एक वाडयल्लो आसा, प्लस ST आनी एक वॉर्ड वाडलो, पयलीं 1 आशिल्लो तो 2 आसा, आनी टोटल 11 जनरल वॉर्ड. Okay. Once that order came, Supreme Court knew, according to the opposition, and they fair politics मातशी कमी जाल्या न्हू, तशें म्हणूंक शकता. ते आतां तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे सारकें जालां अशें म्हणटा ते, कित्याक म्हळ्यार तेंचे चडांत चड जे सिटींग शुअर सीट्स आशिल्ले तांकां चान्सीस पडोंक ना. तितून जो आर्थर आशिल्लो, मागीर रुपेश महात्मे आशिल्लो, केतन कुलकर्णी आशिल्लो, तेंगे सिटींग कावन्सिलर, मागीर सुगंधा बांदेकर आशिल्ले, हांकां कांय भितून चान्सीस ना आतां. ओके. आनी हेतून सर जो गोवा फॉरवर्डाचो जो पेटिशनर फायल केल्लो सुजय लोटलेकर म्हणटा ताकाय मार्क बशिल्लो आसा, जो तेच्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 5 ताणें हें केल्लें भरिल्ले आनी तो रावपाचो आशिल्लो, तो वॉर्ड आतां वुमन जाल्लो आसा, तोय भायर पडला तातूंतल्यान. सो एडवांटेज कोणाक जातली? एडवांटेज कोणाक जातली? काँग्रेसीच्या कॅन्डिडेटांक चड जाल्ले आसा, काँग्रेस बॅक कॅन्डिडेट. दिगंबर सांगतालो त्या प्रमाणे तो म्हणटा आमचे फक्त 2 ते 3 सीट रिशफल करचे पडटले म्हणटा, बाकीचे आमगेले सगळे आमी तयार आसा आनी इलेक्शनाक आमी रेडी आसा म्हणून सांगतालो दिगंबर सर, ऑपोजिशन लीडर दिगंबर कामत. Okay. Yeah. Thanks to Anchor for that update from Margaon. Thank you guys. And this has been a very interesting analysis because behind the reservation initially, obviously there was a political gain, there was political motive. It happens every time. This time it may have been a little more blatant than earlier.
then things went to court, then reservation, then in many cases, like our reporters have said, आमच्या रिपोर्टरान दाखयला that हेणी ओरिजिनली कितें रिजर्वेशन केलें तांकां अफेक्ट जाले हे पार्टी आफ्टर द हाय कोर्ट ऑर्डर एंड द सुप्रीम कोर्ट. व्हेरी इंटरेस्टिंग. आतां सॅटर्डे द फर्स्ट राउंड ऑफ 5+1 म्युन्सिपॅलिटी इलेक्शन्स. बट आयचे जे म्युन्सिपॅलिटी आहा तेंचे रिजर्वेशन जालां, बट तेंची कांय डेटी बेटी सद्याक पासून आयज कांय जावंक ना. द SEC has been appointed today. Let's see what the future folds for our municipalities in the state. Thank you for watching this program of ours, and keep watching Goa 365.